येस येवकार अब्बास रिश्ते मोबाईल मिडियेन तुमकां सगळ्यांक बरी सांज आवडटा आनी हांव आसा सद्या जे वाठादेव बायपास जंक्शन आनी हांगा निकतोच एक एक्सिडेंट जालो कार दोन कारां मदीं एक वॅगनार आनी एक एस्टर गाडी सुदैवान कोणाक कांय जावंक ना पूण सांगपाची गजाल तेज्या फुडें आनी एक सर्वीस रोड आसा थंय दोन स्कुटरां मदीं एक्सिडेंट जालो पूण कशें आसा की कॅज्युअलिटी कांय ना गाडयो म्हणजे कशी आली फुडलो वॅगनार जो चलयतालो ताज्या फुडल्यान कुत्रो आयल्या कारणान तो मातसो स्लो जालो फाटली गाडी जी आसली ती आपल्या स्पिडीन आसली सो ताणें वॅगनारा फाटल्या व्हरून डॅश केले दोगांय गाडयांक बरेच नुकसान जाल्लें आसा पूण तशें कॅज्युअलिटी कांयच ना इंजुरीज बीन तशें कांयच ना सांगपाचो अर्थ तुमी हांगासर पळोवंक शकतात जशें लोकांच्या मागणीनुसार हांगासर ट्रॅफिक सेलूय आसता सकाळचे आनी सांजचे खास करून जो ट्रॅफिक आवर आसता ताज्या खातीर हांगासर तुमी पळोवंक शकतात हे आमचे ट्रॅफिक हांगासर डिप्लॉयड केल्ले आसा सो तरी पूण एक्सिडेंट जावप हे चालूच आसा ह्या बायपास रोडाचेर आनी गाडयो येयल्ल्यो आसा पूण तुमी पळोवंक शकतात हांगासर जे गाडयांचे पार्ट्स हे ते पडला त्या हिशोबान गाडयेक बरोच दोनी गाडयांक मार लागलेलो आसा सो आनी तशेंच फुडें ताज्या सर्वीस रोड एक आसा जो वाठादेवार देंवता थंयसरूय दोन स्कुटरां मदीं एक्सिडेंट जालो सो एकट्याक मातसो मार लागलेलो आसा ताका कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान येल्लो आसा सो सांगपाचें हें की आमी ह्या पावसान मातश्यो गाडयो सांबाळून आनी स्लो चलोवपाक जाय जर आमकां अर्जंट वचपाक जाय जाल्यार आमी मातशे थोडे पयले भायर सरपाक जाय आनी हो जेन्ना आमकां कळटा की हांगासर जंक्शन जो आसा तो मातसो एक्सिडेंट प्रोन झोन आसा तेन्ना आमी खऱ्यांनीच स्लो चलोवंक जाय जेणे करून गाडयो ज्यो आसा त्यो आमी कंट्रोल करूं शकता आनी हांगासर तुमी पळयतात हांगासर फाटल्या 15 दिसां पयलीं एक्सिडेंट जाल्या उपरांत हांगासर कांय चेंजीस केल्ले आसा खास करून ट्रॅफिक सेलान बीन म्हणजे हांगासर ज्यो गाडयो वयता हो रोड मुद्दाम हांगासर कंपल्सरी लेफ्ट दिल्लो आसा तशेंच हांगासर ट्रॅफिक सेल आसा तरी म्हाका दिसता आतां तरी हांगा एक्सिडेंट जावंक जायना पळोवंक शकतात तुमी हांगासर जेणे करून कोणाक त्रास जावचे न्ही आनी सकाळी तशेंच सांजचे ट्रॅफिक आवर आसता तेन्ना हांगासर बिचोलीन ट्रॅफिक सेला तर्फे हांगासर ट्रॅफिक हे आसता कंट्रोल करपाक आतां आमची जबाबदारी आसा की आमी मातशे गाडी स्लो चलोवन स्पिडीन चलोवन मातशें जें आसा ते आमी हे करपाक जाय शेवटाक कशें आसता एक्सिडेंट हे जायत रावता पूण खंय आमी काळजी जर घेत जाल्यार कांय एक्सिडेंट आमी टाळोवंक शकतात पूण हांव खरेंच अप्रिशिएट करता ट्रॅफिक सेलाक तशेंच आमची जी तांची मागणी आशिल्ली की तांच्यांनी हांगासर ट्रॅफिक सेल दवरचो जेणे करून जो पर्यंत सिग्नल हांगा लागना तो पर्यंत हे बरें हे आसा सो खंय तरी आमचे हे सगळे आहा ते कंट्रोलान उरतले आनी हांगा मुद्दाम दाखयता हांगा हो जो रोड हांगाच्यान जो सद्या हे लँडस्लायड जाल्ल्या कारणान एकूच रोडार दोनी सायडीच्यो गाडयो येता वयता सो हांगासर कंपल्सरी लेफ्ट हे दिल्ले आसा थंय मातशें हे जाता पळय हो एक्चुली हेणें अशें वचोंक जाय आसलें पूण ताका तें कळोंक ना तो ट्रॅफिक सेल आसा ताज्या खातीर ताका कळ्ळें आनी तो परत असो रायटान घेता सो हांगासर कंपल्सरी लेफ्ट घातलेलें आसा येस बरें सो हांगा जेन्ना तुमी खास करून जंक्शना कडेन येता मातशी काळजी घेयात ट्रॅफिक रुलां फॉलो करात तशेंच स्लो चलयात आनी जशें खंय सायनबोर्ड आसा त्या सायनबोर्ड प्रमाणे आमी गाडी चलोवपाक जाय येस आनी सिग्नल म्हाका दिसता हांगासर चालू आसा प्रक्रिया बेगीनूच सिग्नलूय बसतलो तेन्ना कांयशे अशी हांगासरली जी ट्रॅफिक हे आसा तो पयस जातलो पळयत रावचे अब्बास रिश्ते लायव्ह अपडेटा खातीर तुमच्या मुखार घेवन येता व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा कमेंट करा सजेशन कितें आसा जाल्यार आनी तशेंच शेअर करा आनी पयली खेप जर अब्बास रिश्ते पेजीन आयिल्ले आसा जाल्यार प्लीज फॉलो करा देव तुमकां सगळ्यांक बरी सांज दिवं